बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. क्रिस्ता थोई म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव ब्रदर आसीस तुमचे सोमेस्तांचेर सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभम आशिर्वादां मागतां. आयज तुमकां हांव एक खेरीत बसीचो एक रिट्रीट दितां. मिस हांवें टायटलच दिला आयच्या म्हज्या रिट्रीटाक, सिक्रेट्स ऑफ द होली मास. आयज ह्या रिट्रीटान तुमकां मिस म्हणजे कितें, आमी मिसाक गेल्ल्या उपरांत आमी मिस सांगतात, या आयकतात, या करतात, या पाळटात, ह्या 4 विशयाचेर तुमकां आयज हांव रिट्रीट दितां. आनी जे कितें हांव ह्या रिट्रीटान तुमकां सांगता ते सगळे मोगाच्या भाव भयणीनो बायबलांत म्हणजे पवित्र पुस्तकांत तें आसा. पूण एकच जाग्यार ना, वेगळे वेगळे फ्रॉम मॅथ्यू टू रेव्होल्युशन म्हणल्यार तुमकां ते वाचल्यार तुमकां पळोवंक मेळटा. सो मिस हे अर्थ मागणें, कित्याक मिसाचेर आमकां पवित्र येवक्रिस्त सेवूंक मेळटा. देखून पवित्र येवक्रिस्त याचक घडटाना या कॉन्सक्रात करतना आमकां लायव्ह पळोवंक मेळटा. मिसाचेर हांवें एक रिट्रीट दिला, मिस कोणें करूंक जाता हाचेर हांवें आदी एक रिट्रीट दिल्लो आसा आनी तो म्हज्या युट्यूबाचेर आसा, ते तुमकां पळोवंक मेळटा. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव भुरगेपणांतान मिसाक कसो वयता आनी सगळे मिस हांव खंयचे भाशेन एटेंड करता तें आयज तुमकां हांव सांगता. कित्याक हांव जायत्या जाग्याचेर रिट्रीटाक गेल्ल्या वेळार हांवें मिसाचेर रिट्रीट दिला. मिस कशें एटेंड करपाचें हाचेर हांव आयज तुमकां रिट्रीट दितां. मिसाक घाट मारली म्हणटोच आमी मिसाक वयता. सो मिसाक आमी वयताना म्हणजे घराल्याच्यान भायर सरताना इगर्जेन मिसाक वचून भायर येताना एक मागणें आसा आनी तें मागणें चड आनी चड गरजेचें. तें मागणें अशें, कित्याक हांव करता तें तुमकां हांव सांगता आनी तुमकां बरें दिसल्यार तुमी तें कंटिन्यू करूंक जाता. एक भाग्यवंतपणी मिस आयकूंक तुमकां बऱ्याक पडटलें, कित्याक मिसाक गेल्ल्या उपरांत मनशाचें कॉन्सन्ट्रेशन सगळें वेदीचेर आसूंक जाय आनीक मिसाचेर आसूंक जाय, देवाच्या उतराचेर आसूंक जाय. देखून एक भाग्यवंतपणी मिस कशें आयकुचें ताचेर आयज हांव तुमकां रिट्रीट दितां. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, मिसाक हांव करता ते भशेन मिसाक 4 भाग आसात अशें म्हाका दिसता. सो म्हजें चिंतप. सो पाद्री मिस, सो मिस सांगचें, मिस आयकोचें, मिस करचें आनी मिस पाळचें, हे 4 भाग हांवें केला मिसाक. सो मिस चलतना पाद्री कितें करता हांव तुमकां एक सांगता. परत हांव 4 रिपीट करता. मिस सांगचें, मिस आयकोचें, मिस करचें आनी मिस पाळचें. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या 4य भितर मिसाक गेल्ल्या लोकांनी कितें करपा जाय, मिसाक गेल्ले लोक ह्या 4 भितर कितें करतात तुमी म्हाका सांगतात? पळय हांव सांगता. पाद्री भाव वेदीचेर रावून मिस सांगता, फकत ताचें एकच काम मिस सांगपाचें. सो आमी मिसाक गेल्ले लोक मिस आयकचें, मिस आयकता, मिस करता आनी मिस पाळटा.
म्हणजे आम्ही मीस आयकोचे, पाळचे, आयकोचे, करचे आणि पाळचे. हे 3 आमचे काम. सो पाद्रीचे काम कितें? मीस सांगपाचें. आणि आमचे काम कितें? मीस आयकून, करून, पाळपाचें. सो तुमकां हें हांव जें कितें सांगलां न्हू ताचेर तुमकां मातशें एक कन्फ्यूज जातलें, पूण हांव तुमकां सोडोवन सांगता. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भावा भयणीनो, एक एक उतर आयज आनी एक एक मागणें आयज तुमी घट मनान धरून घेवचें आयकून. एक भाग्यवंतपणी मीस कशें करूंक जाता, भाग्यवंतपणी मीस आमी कशें एटेंड करचें, भाग्यवंतपणी मीस आमी कशें करचें आयज तुमकां हांव ह्या देवाच्या उतरांनी आयच्या रिट्रीटाचेर तुमकां समजोणी दिता. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भावा भयणीनो, हांव जेन्ना घरा लागच्यान मिसाक वचूंक भायर सरल्या वेळार म्हजें एक मागणें आसा आनी हांव तें मागणें करतां. जावं आल्तारी मुखार रावन, जावं म्हज्या रुमांत रावन, ह्या खंयच्याय सुवातेर हांव मिसाक वचूंक वयता पयलें हांव एक मागणें करतां. तें मागणें म्हजें अशें: सोम्या जेजू क्रिस्ता, हांव आतां मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक वेतना म्हाका ताळणेंत सापडूंक सोडिनाका, पातकान पडूंक सोडिनाका, सैतानाच्या हातान पडूंक सोडिनाका, म्हज्या मतीन वायट विचार येवंक सोडिनाका, म्हज्या तोंडांनी वायट उतरां येवंक सोडिनाका. पूण तुज्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन म्हाका अभिशेक कर आनी भाग्यवंतपणी मीस आयकूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान म्हाका अभिशेक कर. आमेन. सो हें मागणें हांव करतां आनी हें मागणें करूंक जाय. आनी जेन्ना हें मागणें करून क्रिस्ता थंय मोगाच्या भावा भयणीनो, हांव मिसाक वयता म्हटल्यार म्हजें एक स्पेशल मागणें आसा. तें मागणें अशें आसा: तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता. देवा, तुजेर हांवें विश्वास दवरला. म्हाका निराशी जावंक सोडिनाका. म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर जैत दवरूंक दिनाका, आतां आनी सदांकाळ. आमेन. हें हांव मागणें म्हणत वयतां. आनी पयस मागण्याक वयता जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमच्यांनी हें मागणें करूंक जाता. आनी पयस वयता जाल्यार संवसारीक गजाल्यो मारत वचनाका. तेच भेटयत आसा. तेच भेटयत मिसाक वचा आनी मीस आयका. सो जेन्ना हांव घरा लागच्यान मागणें करून गेलो म्हणटोच इगोर्जीच्या भितर रिगतां. इगोर्जीच्या भितर रिगलें म्हणटोच हांव दिमी घालतां आनी त्या वेळार मोगाच्या भावा भयणीनो, म्हजे हात दोनूय उबारून दोळे बंद करून हांव एक हें मागणें करतां. सो तें मागणें हे भाशेन: सोरपोद विदार सर्गीच्या आबा बापा, सोडून दारा सोम्या जेजू क्रिस्ता, म्हजो दारा पवित्र आत्म्या त्रिएक निजा देवा, हांव आतां ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेतना पयले सुवातेर म्हाका कोणाचेर विरोध आनी दुस्मानकाय आसली जाल्यार ती हांव काळजांत तावन सांडटां. आनी म्हाका दुखयलेल्यांक, म्हाका त्रास दिलेल्यांक, म्हाका कश्ट दिलेल्यांक, म्हजेर बोगलाट घालून म्हजें नांव पिड्यार केलेल्यांक, म्हज्या कामाधंद्याचेर आडयलेल्यांक, म्हाका लुकसाण केलेल्यांक, म्हजें नांव पिड्यार केलेल्यांक, एक एक म्हज्या दुस्मानाक, एक एक म्हज्या इश्टांक हांव तुज्या नांवी तांकां काळजांत तावन बोगसणें दितां. आनी जो कोण म्हजेर शिरापता तांकां हांव तुज्या पवित्र नांवान बेसांव दितां. आनी जो कोण म्हजे विरोध निंदा उलयता तांचे सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुज्या पवित्र नांवान हांव तांचें बरें मागतां. आनी हांवें आनी म्हज्या कुडी आत्म्यार कळून आनी कळनासतना केलेल्या एक एक पातकाची दूख धरून पातकाचें आनी चुकीचें बोगसणें हांव तुज्या लागीं मागतां. देवा बापा, म्हजी पातकां बक्षी, कित्याक हो म्हजो अपराध. सोम्या जेजू, म्हजी पातकां बक्षी, कित्याक हो म्हजो अपराध. पवित्र आत्म्या, म्हजी पातकां बक्षी, कित्याक हो म्हजो अपराध. मागीर हांव करमाय सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान म्हजी पातकां बक्षी, कित्याक हो म्हजो अपराध. आमेन. हें मागणें हांव करतां. आनी हें मागणें जाल्या उपरांत हांव वचून बसतां आनी तितलो वेळ मोगाच्या भावा तितलो धोदो म्हणल्यार मिसाची सुरवात जाता. आनी मीस जेन्ना मोगाच्या भावा भयणीनो मीस सुरू जालें म्हणटोच हांव पातकी जाता, हें सगलें जालें म्हणटोच मोदें एक टायम येता भेटवणेचो.
वाचपां जाली, वांजेल जालो, शर्माव जालो, एवरीथींग जालें. म्हणटच भेटोवणेचो वेळ येता आनी त्या भेटोवणेच्या वेळाचेर हांव हे भाशेन मागणी करता. म्हजें मागणें हे भाशेन आसा, सोम्या जेजू क्रिस्ता, ह्या भेटोवणेच्या वेळार हांव म्हाकाच म्हज्या कुडी आत्म्या समेत तुका भेटयता. म्हजे विचार, म्हजी उतरां, म्हजो काम धंदो, म्हजो फुडार हांव तुका भेटयता. तेच भाशेन म्हज्या भुरग्या बाळांक हांव तुका भेटयता, म्हज्या पत्नीक हांव तुका भेटयता, म्हज्या आवय बापायक हांव तुका भेटयता, तांचो फुडार हांव तुका भेटयता. हे सगळे म्हजी काणीक, पवित्र काणीक जावन तूं स्विकार करून घे आनी तुज्या पवित्र नांवान बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या आशिर्वादान हे सगळे अभिषेक कर आनी पवित्र कर. आमेन. हे मागणें हांव करता. सो ताच्या उपरांत मोगाच्या भाव भयणीनो, वेळ येता पवित्र येवक्रीच कॉन्सेक्रात करचो. पवित्र येवक्रीच कॉन्सेक्रात करचो. सो पवित्र येवक्रीच कॉन्सेक्रात करतना पाद्री पवित्र येवक्रीच वयर उबारता. पयलो उंडो आनी मागीर वायन. सो उंडो वयर केल्ल्या वेळार तुमचे हात मोगाच्या भाव भयणीनो हे भाशेन उबारात आनी पवित्र येवक्रीस्ताक पळयात आनी त्या वेळाचेर हे मागणी करा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, जावं दी तुजें मांस म्हज्या कुडी आत्म्याचे बचावेची खाण. आमेन. कुटुंबासाठी तुम्ही मागतना हे भाशेन मागा. त्या वेळाचेर सोम्या जेजू, जावं दी तुजें मांस म्हज्या भुरग्या बाळाचे, म्हज्या पत्नीचे, कुडी आत्म्याच्या बचावेची खाण. हे इतलें जालें म्हणटच आमी नमस्कार करता. आनी नमस्कार करतना तुमचे मागणें हें जावं दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, हांव तुका मान अमान आनी तुजी स्तुती गायता. आमेन. इतल्याच सेकंदा भितर तें जावंक जाय. ताचे उपरांत जेजू क्रिस्ताचे, त्याच्या उपरांत वायनाची काल्स उबी करतात. पाद्री भाव वायनाची काल्स उबारता आनी ती जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता मासान बदलूंक तो मागणी करता. आनी त्या वेळाचेर ते वायन जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान बदलतना म्हणजे कॉन्सेक्रात करतना त्या वेळाचेर हांव ह्या भाशेन मागणी करता. सोम्या जेजू क्रिस्ता, शिवराय तुजें आमोलीक रगत म्हज्या कुडी आत्म्याचेर आनी हांवें आनी म्हज्या कुडी आत्म्यान कळून आनी कळनासतना केली एक एक पातकांनी चुक्यो तुज्या ह्या पवित्र आमोलीक रक्तान धुवन पुसून काड आनी सगळ्या पातकाचे चुकीचे बोगसणे दिवन कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें पवित्र काळीज आतां आनी सदां काळ. हांव हे मागणी करता. तेच भाशेन हे जेजू क्रिस्ताचें आमोलीक रगत म्हज्या भुरग्या बाळाचेरय हांव मागता, म्हज्या पत्नीचेर हांव मागता. तेच भाशेन कोणूय मोगाच्या भाव भयणीनो एक सिरियस सीक आसा, दुयेंस आसा, हांव ताचें नांव घेवन जेजू क्रिस्ताचें आमोलीक रगत हांव ताचेर मागता. ताचे पिडेची सुटका मेळूं आनी पातकाचे बोगसणे मेळून ताका सुटका मेळूं. आनी हो वेळ सारको पवित्र. आनी ह्या वेळाचेर जे मोगाच्या भाव भयणीनो पवित्र साक्रामेंत कॉन्सेक्रात करतना, उंडो आनी वायन कॉन्सेक्रात करतना सगळ्यांनी इम्पॉर्टंट आनी पवित्र वेळ तो. आनी त्या वेळाचेर तुमी हे मागणी करूंक जाय आनी हांव ते मागणी करता. हर एक मिसाचेर म्हजी मागणी आसता. खंय आसूं दी, मिसा वचूं दी, हांव त्या मिसाचेर भक्तीपणी हांव हे मागणी करता आनी म्हजे मीस भक्तीपणी जाता. ताच्या उपरांत जेजू क्रिस्ताची आमोलीक रक्तान जेजू क्रिस्ताचे उंडो वायन कॉन्सेक्रात करतना कॉन्सेक्रात करून जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्तान बदलल्या उपरांत हांव तकली बावगून हे मागणी करता. सोम्या जेजू क्रिस्ता, हांव तुका मान अमान आनी तुजी स्तुती गायता. आमेन.
फक्त तकली बावगून मान आनी स्तुती गायता म्हणून सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या बावडीनो हे सगळें हांव भुरगेपणाच्यान करत येयलां. ताच्या उपरांत मोगाच्या बावडीनो आनीक वेळ येता. जेजू क्रिस्त स्वामी जेजू क्रिस्त कितें करता, पाद्री भाव कितें करता, वायन आनी उंडो वयर उबारून वायन आनी उंडो वयर उबारून अशें म्हणटा, ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती, शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी. हय न्हू. सो पाद्री भाव हे भशेन देवाचें उतर म्हणटा, ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती, शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी. त्या वेळार तुमी कितें म्हणटा, तेन्ना एक मागणें आमी म्हणटा. पूण तें मागणें अशें आसा, सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो न्हय, पूण तुज्या एकाच उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. पळय हें सारकें. पूण हांव म्हणटाना आनीक उतर थिंगा हांव एड करतां. म्हजी खासगी मागणें तें उतर हांव एड करतां. सो हांव अशें उतर तें एड करतां. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो न्हय, पूण तुज्या पवित्र नांवान आनी तुज्या पवित्र उतरांनी, तुज्या पवित्र एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमेन. हे कित्याक बायबलान आसा, सोम्या तुजें नांवच घेतल्या पुरो सैतान धांवता, सोम्या तुजें नांवच घेतल्या पुरो पिडा बरी जाता. हें बायबलान जायते कडेन बरयल्लें आसा. देखून सोम्या जेजू क्रिस्त देवाचें उतर आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचें नांव हें हांव मिसाचेर पाद्रीन येव क्रिस्त वयर उबारल्या वेळार हांव हें मागणें करतां. आनी ताच्या उपरांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमी कितें करता, ताच्या उपरांत आमी पवित्र येव क्रिस्त सेवूंक वेता. आनी पवित्र येव क्रिस्त सेवच्या आदीं, म्हणजे आमच्या कुडींत पत्म्यान घेवच्या आदीं हांव एक मागणें करतां. तें मागणें हांव तुमकां सांगतां. सोम्या जेजू क्रिस्ता, आतां तुका म्हज्या काळजांत, म्हज्या ओतम्याच्या बिडरान शेवूंक वेताना, म्हाका कोणाचेर विरोध आनी दुस्मानकाय आसली जाल्यार ती हांव काळजांत ताम सांडटां. आनी म्हाका दुखयलेल्यांक, म्हाका त्रास दिले, म्हाका कश्ट दिले, म्हजेर बोगलाट केलो, म्हजें नांव पिड्यार केलें, म्हज्या कामाधंद्याचेर आडयलें, म्हज्या काळजाक दूख त्रास कश्ट फाव केलेल्यांक, म्हाका अपमान केलेल्यांक, एक एक म्हज्या दुस्मानाक, एक एक म्हज्या इश्टाक हांव तुजे नामी तांकां हांव काळजांतान बोगसणे दितां. आनी जो कोण म्हजेर शिरापता तांकां सोमेस्तां तुजे नांवान बेसांव दितां. आनी जो कोण म्हजे विरोध निंदा उलयता तांचे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजे नांवी बरें मागतां. आनी हांवें म्हज्या कुडयेंतल्यान कळून आनी कळनासतना केले एक एक पातकाचे चुकीची दूख धरून पातकाचे चुकीचे बोगसणे हांव तुजे लागीं मागतां. देवा म्हजे पातकां मोक्षी कित्याक हो म्हजो अपराध. सोम्या जेजू क्रिस्ता म्हजे पातकां मोक्षी कित्याक हो म्हजो अपराध. पवित्र आत्म्या म्हजे पातकां मोक्षी कित्याक हो म्हजो अपराध. देवाची माये, हांवकार माये, सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान म्हजी पातकां मोक्षी कित्याक हो म्हजो अपराध. आमेन. हांव हें मागणें म्हणून कोंबी हांव घेवंक वयतां. आनी कोंब्याक लायनीक आसतना मोगाच्या बाबडीनो हांव एकच मागणें म्हणत वयतां. हांव एक मागणें करतां त्या वेळाचेर. हांव तुमकां सांगतां हांव ही मागणें. सर्वेस्पराचो आत्मा म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. हांव हें मागणें म्हणत वयतां. खंयसर म्हाका कोंबन्यो म्हाका दिता त्या जाग्याचेर, म्हणटा जावं पाद्री दिता या आनीक येव क्रिस्त मिनिस्ट्रीचे लोक दिता जाल्यार हांव मोगाच्या बाबडीनो थंयसर आख्खी लायनभर हात जोडून हांव हें मागणें म्हणत वयतां. सर्वेस्पराचो आत्मा म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. म्हणत हांव वयतां. आनी जेन्ना पाद्री क्रिस्ताची कूड म्हणटा त्या वेळार हांव आमेन म्हूण हांव तोंडानच घेतां, हातीचेर हांव घेयना. अजुनी म्हटल्यार हांवें हातीचेर घेवंक ना. काय त्या बायबलान खंय खंय कितें आसा तें हांव पाळत येयलां. कित्याक म्हाका सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर टोटल भावार्थ आसा. हांव आज जियेतां सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. तें देखून
हांव सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड घेतना ती तोंडानच म्हज्या जिबलेचेरच घेता आनी हांवें संवय करून घेतला. सो ताचे उपरांत मोगाच्या भाव भयणीनो जेन्ना कोमन्यो घेतलो न्हू, कोमन्यो घेवन हांव म्हजे बसकेच्या जाग्यार येयल्ल्या वेळार हांव परत दिमी घालता, दोळे बंद करता आनी हात उबारून म्हजें एक मागणें थंयसर करता. आनी तें म्हजें मागणें हे भाशेन आसा, सोम्या जेजू, खरोच तूं म्हज्या काळजांत म्हज्या ओतम्याच्या बिडारांत आयला म्हूण हांव सोत मानता. तो सोम्या, सदांच तूं राव म्हज्या काळजांत म्हज्या ओतम्याच्या बिडारांत आनी सदांच तूं वस्ती कर. कित्याक सोम्या, ही म्हजी कूड तुजें मंदीर सोम्या, तुका रावंक ती सदांच पवित्र दुनिया. सर्गेच्या बापा हे मागणें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान भेटयता. आमेन. सो हें मागणें जाता आनी हें मागणें जाल्या उपरांत क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो कोणेय म्हाका मागूंक सांगला तांचे खातीर हांव दिमेरच रावन हांव तांचे खातीर मागणी करता. आनी ताचे उपरांत हांव बसकेर बसता. आनी निमाणें मीस जाता. सो निमाणें मीस जाल्या उपरांत सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो निमाणें मीस जाल्या उपरांत पाद्री बेसांव दिता. पाद्री बेसांव दिल्या उपरांत कांतार चलता. सो कोयर चलत आसतलें पूण म्हजें एक त्या वेळार मागणें जाता आनी तें मागणें हे भाशेन आसा, हांव तुमकां सांगता. सोम्या जेजू क्रिस्ता, आतां हांव तुका म्हज्या काळजांत म्हज्या ओतम्याच्या बिडारांत घेवन परत फाटीं गेल्ल्या वेळार म्हाका केदीस पातकान पडोवंक सोडिनाका, ताळणेन पडोवंक सोडिनाका, सैतानाच्या हातान पडोवंक सोडिनाका, पिडेंत पडोवंक सोडिनाका, लुकसाण जावंक सोडिनाका, म्हज्या तोंडांतल्यान कितें वायट उतर येवंक सोडिनाका, म्हज्या मतीन वायट चिंतना येवंक सोडिनाका, पूण सदांच तुज्या गोपान म्हाका पोटलून दवर, तुज्या गायेनी म्हाका लिपोवन दवर आनी तुज्या गायेनी म्हाका पेकोणी दी आनी सदांच तुज्या मोगाची कामां करून ह्या संवसारांत जिवंक तुजे कृपेन म्हाका अभिशेक कर आतां आनी सदांका. आमेन. हें हांव मागणें करता. हें म्हजें मागणें जाल्या उपरांत क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो निमाणें म्हजें एक मागणें आसा आनी तेंच मागणें म्हणत हांव येता. निमाणें मागणें. तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता. देवा, तुजेर हांवें विश्वास दवरला. म्हाका निराशी जावंक दिनाका. म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर जैत व्हरूंक दिनाका आतां आनी सदांकाळ. आमेन. हें मागणें म्हणत हांव येता आनी घरा येयलें म्हणटच मोगाच्या भाव भयणीनो हांव पयलें उदक पिता. उदक पिलें म्हणटच हांव आफ्टर 45 मिनिट्स हांव ब्रेकफास्ट करता. मिसाक वयताना हांव निराळी पोटार म्हणजे खाली पोटार वयता, एकय थेंबो उदक पिना आनी मीस जालें म्हणटच घरा लागीं येवन उदक पिता आनी उदक पिल्ल्या 45 मिनिट्सा उपरांत हांव ब्रेकफास्ट करता. ही मोगाच्या भाव भयणीनो मोचें मीस भाग्यवंतपणी मीस आयकुची म्हजी पद्दत. मीस आयकुची म्हजी पद्दत. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो म्हाकाय दिसता की तुमी हेच भाशेन भाग्यवंतपणी मीस आयकूंक जाय. हांव कित्याक लागून ही मागणी हांवें सुरू केल्ली पर्सनली प्रेयर म्हणजे हांव कित्याक लागून सुरू केल्लें की मीस आयकतना एकाच जाग्याचेर कॉन्सन्ट्रेशन दवरून मीस आयकता जाल्यार आमी मागणी ही गरजेची. कित्याक जेन्ना पाद्री ही म्हजी कूड तुमचे पासत व्हरलेली म्हज्या उगडासा करा म्हणटाना पळय आसा, आमचें कॉन्सन्ट्रेशन आनी खंय दुसरे कडेन वचपाक जायना. आमचें कॉन्सन्ट्रेशन ह्या पाद्रीन म्हणल्या उपरांत
आमचे मागणे कितें ताचेर आसूंक जाय. हे म्हजें रगत म्हणलें बरोबर कित्या साठी तुमच्या पातकाच्या भोगसण्या खातीर व्हरलेलें म्हणटा. म्हणटच आमचें एक मागणें थिंगा व्हरून आमचें कॉन्सन्ट्रेशन मागणेचेर आसूंक जाय. म्हणजे त्या वेळाचेर आसूंक जाय. थिंगासर पाद्री उरना, थिंगासर जेजू उरता आनी जेजू म्हणटा ही म्हजी कूड आनी म्हजें रगत. देखून आमी आमचें कॉन्सन्ट्रेशन त्या वेळाचेर त्याच उतराचेर आसूंक जाय, त्याच जाग्याचेर आसूंक जाय. म्हणून हांवें ल्हान आसतनाच्यानच मोगाच्या बाबडीनो हे भाशेन भाग्यवंतपणी मागणे आयकूंक मागणे ह्या भाग्यवंतपणी मीस आयकूंक हे भाशेन हांव मागणी करत हांव मीस आयकतां आनी आजुनूय हांव तें करत येयलां. आनी जायते कित्याक लागून हांव कित्याक लागून हांव आज रिट्रीटाचेर तुमकां सांगता, तेका कारण आसा. पवित्र येव क्रिस्त थिंगा चलता आनीक सायडीन बसले या फुडें फाटीं आसले गजाली करता. मीस एक पवित्र आनी भाग्यवंतपणे आयकतले जाल्यार आमी त्या मिसाचेर सर्गीच्या राजांत असलेल्या भशेन उरूंक जाय. मिसाचो जागो एक सर्गीचो जागो म्हूण आमी तो काण घेवंक जाय आनी एक भाग्यवंतपणी मीस आयकूंक आमी भाग्यवंतपणी मागणी करूंक जाय. देखूनच हांवें सुरवेक म्हणलेलें पाद्री फकत मीस सांगता आनी आमी मीस आयकोचें, मीस करचें आनी मीस पाळचें. कित्याक देवाच्या उतराचेर पाद्री जेन्ना शर्माव दिता त्या शर्मावाचेर कितें येयलां तें आमी देवाक मानवता ते भशेन ते दिसाच्यान पाळचें. नेक्स्ट मिसाक वयता म्हटल्यार मिसाक वयचें पिक्चरां वचून घरा लागीं येवचे भशेन न्हू. मिसाक वचप म्हणजे क्रिस्तांतय मोगाच्या बावडीनो आमचे जिवितांत आमी बदलावन हाडूंक, आमी जेजू क्रिस्ताच्या कुरपेन भरूंक मिसाक आमी वयचें. एक नवी रचना जावंक आमी मिसाक वयचें. बेश्टे मिसाक सवये भशेन आमी वयचें न्हू. कोणें तरी म्हाका म्हटलें, ब्रदर घाट मारली म्हणटोच आपूण उठ्ठा आनी मागीर मिसाक वयता आनी एक दीस मिसाक वचना जाल्यार म्हाका तो दीस बरो वचना. पूण हांव जायते जाणांक पळयता मोगाच्या बाबडीनो घरा लागच्यान वयताना एक येवजण घेवन वयतात. बाजारान वयची, शॉपिंगाक वयची आनी कितें करची. नो, मिसाक वयचें एक भाग्यवंतपणी मीस आयकून आमच्या जिवितान बदलावन हाडून आमचो जिवीत एक उजवाडा बरी करूंक, म्हणजे आमच्या जिवितान जेजू क्रिस्ताक घेवन चलोवंक. सो जायते जाण मिसाक गेले आनी मिसाचेर मीस सुटले म्हणटोच रोखडेच गजाली मारूंक लागले. शेजाऱ्याच्यो गजाली आनी कोणाच्यो गजाल्यो आनी कितें आनी मार्केटान गेले उपरांत वयर सकयल मातशें कितें जाल्यार थंयसर झगडी. नो, मिसाक गेले म्हणटोच स्ट्रेट वे आमी घरा लागीं येवची आनी घरा लागीं येयल्या उपरांत मोगाच्या वांगडा फुडलें काम आमी करचें. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या बाबडीनो हो ल्हानसो रिट्रीट हांवें तुमकां मिसाचेर दिला. कित्याक हांवें मिसाचेर दिला की मीस एक भाग्यवंतपणी आयकूंक जाय. आयकले म्हणटोच ते मीस भाग्यवंतपणी आमी करूंक जाय. भाग्यवंतपणी मीस आयकून केले म्हणटोच ते भाग्यवंतपणी आमी पाळूंक जाय. हांव हें तुमी करून पळया. हें अशें केल्यारच मोगाच्या बाबडीनो तुमी एक जरल मीस आयकल्या भशेन जातलें आनी तुमच्या जिवितान जायते बरेपण येतलें. कश्ट येयले म्हूण तुमी भिवची गरज ना. कश्ट देवा बोगलेक आसल्या मनशाक कश्ट 101% येता. कित्याक सैतान त्या मनशाची परीक्षा करता. जो मनीस जेजू बोगलेन आसा त्या मनशाची परीक्षा 101% सैतान करता. पूण त्याचे परीक्षेचेर तेणे करच्या परीक्षेक ताचेर आमी जैत व्हरूंक जाय. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जैत व्हरूंक जाय. आनी जितले तूं तेणे केल्ल्या परीक्षेन मोगाच्या भावा भयणीनो सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर भावर धरून आमी मुखार वयचत रावतलीं आनी आमचेर कृपा येत रावतली आनी आमचें बरेपण जायत रावतलें. कश्टाचेर तुमी नदर मारनाकात. नदर मारात सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर. कश्टाचेर नदर मारून तूं रावलो तूं थिंगाच उरतलो सैतानाचो गुलाम जावन. कश्टाचेर नदर मारनाका. नारात नजर सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर आनी फुडें वसात आनी तुमी फुडें वसत रावतलीं. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या बावडीनो
एक भाग्यवंतपणे मीस आयकतले जाल्यार हे सगळें आतां तुमकां हांव जें कितें करता मिसाक तें करचें चड आनी चड गरजेचें. आजुनूय तुमी पळयात तुमच्या जिवितांत हे भशेन मीस आयकून करून पाळून. समजता आयचो रिट्रीट तुमकां बरो लागला म्हणून. कितेंय तुमी कन्फ्यूज जाल्यार मोगाच्या आवडीनो म्हाका फोन करा, हांव तुमकां सांगता. म्हजे नंबर सगळ्यां लागीं आसा म्हजे नंबर. सो क्रिस्त थंय मोगाच्या भाव-भयणीनो, येता त्या थोड्या दिसांनी ही सगळी मागणी घालून हांव बूक प्रिंट करचो आसा. कोणे म्हाका थोडे स्पॉन्सरशीप दिता म्हटलां तें घेवन हांव प्रिंट करतलो आनी तेन्ना तुमकां कोणाकय जाय जाल्यार तुमच्यान म्हाका फोन करूंक जाता या आमच्या रिट्रीटाक येयल्ल्या वेळार तुमच्यान करूंक जाता. आमेन. निमाणो बेसांव घेया. सोरपोत विदार सर्गीच्या आबा बापाचो, पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद भाव भयणीनो तुमचेर आसूं दी आनी सदांकाळ तुमकां राखूं दी, सांबाळूं दी, आतां आनी सदांकाळ. आमेन.